असो दिसतालो, पूण हुशार आशिल्ल्यान तो कितलोय बाय दिसलो तरी दाखय नासतना तातल्यान वाट काडतालो. प्रसंगा रानांतली सगळीं जनावरां ताच्या म्हणण्यात येतालीं. एक फावट त्या रानात एक वाघ आयलो. वाघाक पळोवन सगळीं जनावरां भिली. रानात भोंवताना, खाताना, न्हिदताना ताका वाघाचो कात जावूंक लागलो. सगळ्यांक रानांतल्यान धांवडून घालूंक जाय आशिल्लें. सगळ्यांनी येवजिले. कोल्ल्याक सांगलें तो कितें उपाय करतलो. सगळीं जनावरां कोल्ल्या सयी आयलीं. माकडान कोल्ल्याक वाघाक धांवडून घालपाची योजना करूंक सांगली. कोल्ल्याकय तो वाघ गेल्लो जाय आशिल्लो, पूण वाघाचो भंय दिसतालो. तरीकय ताणें बाकीच्यांक आपलो भंय दाखयलो ना. ताणें म्हणलें, पळोवया कितें उपाय करया. सगळीं जनावरां कोल्ल्याचेर पाती येवन गेलीं. कोलो चिंतूंक लागलो. निमाणो ताणें एक योजना केली. तो माकडा सरी गेलो आनी ताणें माकडाक सांगलें, माकडा त्या वाघाक सांग, कापास आसा जाल्यार म्हजे कडेन झगडून दाखय. माकड सामको अजापलो. हो कोलो आनी त्या वाघा कडेन झगडटलो. वाघ हाका मारून उडयना न्हू. कोल्यान सांगलें, काय भियेनाका, तूं ताका सांग, फुडलें हांव पळयतां. माकड मनांतल्यान भिलो. तरीकय ताणें वाघाक रकाद दिलें. वाघाकय अजाप जालें. हो कोलो आनी म्हजे कडेन झगडटलो. हाका मरपाची बुद्धी जाल्या दिसता. काय हरकत ना, हाका जाय जाल्यार तशेंच जावनी. वाघ झगडूंक तयार जालो आनी ताणें माकडाक सांगलें, आपय ताका, झगडया म्हणून सांग. पूण कोल्यान सांगून धाडलें, आयज आपल्याक फावना. ते भायर आमची झगडी पळोवंक सगळीं जनावरां जाय. सगळ्यांक हुजीर झगडया. वाघाक परवाच नाशिल्ली. केन्ना आयलो तो कोल्याक खातलोच आशिल्लो. आयज येवना जाल्यार फाल्यां यो. केन्ना येता तें सांग म्हण ताका. वाघान म्हणलें. माकडान वचून कोल्याक सांगलें. कोल्यान सगळ्या जनावरांक जमयलें आनी झगड्याचो दीस आनी जागो ठरयलो. माकडान वचून वाघाक सांगलें. वाघ तयार जालो. तो सुशेगाद आशिल्लो. 8 दीस जातकूच पळोवया अशें म्हणून तो आपल्या सदांच्या वेव्हाराक लागलो. ह्या वटेन कोलो झगड्याच्या तयारीक लागलो. तो सदां उठून देब्यान लोळटालो, वताक बसतालो. 8 दीस जाले. झगड्याचो दीस आयतार आयलो. सगळीं जनावरां ठरयल्ल्या शेतान जमलीं. वाघ शेतान पावलां घालीत आयलो. ताणें सगळ्या जनावरांचेर नजर भोंवडायली. वाघ येतकच सगळीं जनावरां कुशीक सरलीं आनी वाघाक वाट मोकळी करून दिवूंक लागलीं. वाघ शेतान मदीं वचून रावलो. आतां सगळीं जनावरां कोल्ल्याची वाट पळोवंक लागलीं. इतल्यान पयसल्यान एकलो कोण येता तो दिसलो. तो कोलो म्हूण कोणाकच वळखपाक आयलो ना. कोलो तो सामको शिरपुटो आशिल्लो. हो येता तो पळय जाल्यार सामको पोटलोसो मोठोसो आशिल्लो. लागीं पावतकच पळय जाल्यार कोलो. हो इतलो मोठो कसो जालो. सगळीं जनावरां अजाप. वाघा कडेन झगडटलो म्हूण भरपूर खातालो दिसता. ताणें मनान म्हणलें. माकडान निमाणो झगड्याक सुरवात करची म्हूण माकडान सांगलें. वाघान कोल्याचेर उडी घाली आनी ताचे गोमटेक धरले आनी कुटको काडलो. सगळ्या जनावरांनी पळोवन रावन दोळे धांपले. ताका दिसलें कोल्याच्या मांसाचो कुटको काडलो वाघान. आतां रगत व्हांवतलें भळभळीत. कोलो आनी जितो उरना. पूण कोल्यान किळची बी मारिल्ले आवाज आयकपाक आयलो ना. ताणें हळूच दोळे उक्ते केले. पळय जाल्यार कोलो वाघाक मारता आनी वाघाच्या आंगांतल्यान रगत व्हांवता. पूण कोल्याच्या आंगांत मात्तर रगताचो एकय थेंब ना. ती दोळे मोठे करून पळोवंक लागली. पळय जाल्यार वाघ कोल्याक घास मारता आनी ताच्या तोंडात रेब्याचो थिपळो येता. तो थुथू करता. पूण कोलो घास मारता तेन्ना मात वाघाक लागता. वाघ चवताळून परत घास मारता. परत ताच्या तोंडात चिखलच येता. कोलो घास मारता तेन्ना मात वाघाक लागता. कोलो घास मारता तेन्ना मात वाघाच्या आंगांतल्यान रगत व्हांवता. पूण निमाणो वाघ जाम जालो आनी पळून गेलो. कोलो जिखलो. सगळ्या जनावरांनी कोल्याचे जय जयकार केलो. धन्यवाद.